Like, subscribe, and get notified. Goa Forward Supremo Vijay Sardesai has alleged that Chief Minister with his Majhe Ghar campaign is inciting Bigger Gomantak non-Goan voters against the opposition by naming that they oppose the bill in the Goa Assembly. This was akin to inciting violence against them. He alleged that government was not giving a package to farmers whose crops were destroyed because they are all Goans. This further exposes the fact that this government is not for Goans. Goa Forward held a joint press conference with Revolutionary Goans. However, AAP chose to stay away from the press conference. तुमचे रेग्युलरायझेशन जावंक कोण सोदनासलो, तुमचेर कॉन्त्र कोण आशिल्ले? रेव्होल्युशनरी गोवन आशिल्ले, गोवा फॉरवर्ड पार्टी आशिल्ले, अशे एक एक पक्षाची नांवां घेता. ही नांवां घेवप म्हणल्यार कितें? बेसिकली ह्या बिगर गोमंतकी लोकांक म्हणल्यार जे नॉन गोवन आसा तांकां मुखेलमंत्री इन्साइट करता. कित्याचेर इन्साइट करता तो? ऑन आवर स्टँड, द MLA स्टँड इन द लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली, जंय आमकां प्रिविलेज आहा, आमकां प्रिविलेज आसता थंय, आमच्यान जाय तें उलोवंक जाता. ही लोकशाय. तुज्यान अशें प्रोवोक करूंक जायना. फाल्यां तो म्हणटा, इन अदर वर्ड्स तो म्हणटा हांचे रामा काणकोणकार करा म्हणून, दोळ्या हांकां धरून रस्त्यार. So basically this is an instigation of violence against the opposition. आणि हांव ह्या नवे गव्हर्नराक अजून मेळूंक ना, पूण म्हाका दिसता ह्या कारणां खातीर वचचें पडटलें ताचे मदें. कित्याक हें सारकें न्ही. दिस इज अ क्लियर कट मेसेज दॅट इज ट्रायंग टू से, नॉट ओनली क्रिएटिंग अ वोट बँक बट इज इन्स्टिगेटिंग दॅट वोट बँक अगेन्स्ट द ओपोजिशन. अशें जावंकूच शकना. वचून तूं भायर मिटिंगो घेता, जेन्ना हावजान कितें जाता ताका एक सॉलेमनिटी आसता. ते सॅक्रोसँक्ट, हाऊस इज सॅक्रोसँक्ट. भितर जाल्ली वस्त भायर अशें रेफरन्स करूंक जायना. आनी मुखेलमंत्री एक टायमार स्पीकर आशिल्लो, सभापती आशिल्लो ह्या गोंयच्या असेंब्लीचो. सो ताका हें कळूंकूच जाय हो कायदे. आनी दीस इज नॉट इन गुड टेस्ट एट ऑल. दुसऱ्याचे वचून प्रोवोक करप ना. ते तुमचेर अशें उलयताले. उलयताले कितें उलयताले? आमी गोंयकारां खातीर उलयताले. आमी म्हणटाले की कोमुनदादीच्या जमनीन जी कोणें रेग्युलरायझेशन जर आसा जाल्यार गोंयकार कोण आहा तो ताका खंय म्हणून थंय. हे अशें जर सगळे संकेत पळयले जाल्यार लोकशाय गोंयांत आहा अशें दिसना. आनी दुसरें की सरकार खंय चितो आहा. आज जेन्ना अनसिजनल रेन्स म्हणून जावन शेतां काबार जाल्लीं आहा तेन्ना सरकार म्हजें घर घेवन भोंवता. वेन दे शूड हॅव बीन एक्चुअली फोकसिंग ऑन म्हजें शेत. पूण शेताचें हांकां पडूंकूच ना. कित्याक शेतां जे रोयतात ते गोंयकार, आनी हो सरकार गोंयकारां खातीर नाच. हे ते पडते पडते तेच सिद्ध करून दाखयतात. सो हांव मागता सरकारा कडेन की सरकार हे दिसांनी मातसो भिला. आमी बी एक जाल्या हातून मागीर ताका मातशें भंय दिसूंक लागला.